सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजो परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंसो शुभवर्तमान अवस्वर 13 वळ 31 तावन 35 पर्यंत St. John's Gospel chapter 13 and verses 31 to 35 नवो उपादेश जुदास बाय सन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें आतां मनशा पुता महिमा लाभली आनी ताचे सवे देवाकी महिमा लाभली देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवस मनशा पुताची महिमा परगट करतलो वेगीच परगट करतलो मोगाच्या भुरग्यांनो आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगता आसा उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात पूण हांवें जुदेवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यात तुमी म्हजे शिस म्हणून समेस्तांक कळीत जातले देवाचें उतर हें वांखणी तुका क्रिस्ता एकामेकाचो मोग केल्ल्यात तुमी म्हजे शिस म्हणून समेस्तांक कळीत जातले कालच दनपारां म्हाका एक 6 वर्सां उपरांत म्हणीत एक लेटर आयलां पत्र आयलां हातान बरोवन सरी सुमार लांब 1 पेज आनी एक 1.5 पेज काल संजेर हांवें वाचलें हातान बरयल्लें पत्र एका आवयची रुदां आनी ह्या कश्ट दुखां ह्या खंत ह्या बेजार येता तो आटापून आसा प्रायवंत ती आवय तशें बापूय त्या भुरग्यांक तांणी जल्म दिला त्या लेटरान तांणी बरयलां त्या गायकी आमी बरें करून पळयलां शिकाप दिलां त्या गायचे खाजार केलां बऱ्या फुडाराक तांकां पावयलां पूण आज तेगी आमचे सांगतनात बरला कोणाचें आयकून आमकां तांणी पयस दवरलां आनी बायलांक तांणी लागीं केलां कुटुंबांत कार्य हें जालें भुरग्यांचें कितें कुमगार जालो आमकां आवय बापायक आपोवंक ना शेजारच्यांक आनी इश्टांक संवसारी मनशांक ताणें आपयलां फादर म्हजी खंत उसारूंक म्हजी बेजाराय सांगूंक कोणी नात तेका तुमकां बरयलां एका आवयची खंत ह्या दुखां म्हणयत कळवळ म्हणयत खालच्या दिसांत आमी आयकतालें तुमी कळवळचे न्ही तुमी खंत काडची न्ही म्हणून पूण ती हांगा नातली ती कोण आयकूंक आज जायतीं जाणां जीवघात करून घेतात कित्याक जायतीं जाणां जीवघात करून घेतात कारण कितें खावंक नांगी जेवंक नांगी पिवंक नांगी न्हेसोंक नांगी दुडूंक नांगी आज जायतीं जाणां ह्या संवसारांत पिडेस्त जाल्ल्यान कित्याक वखद नांगी दाक्तर नांगी आस्पत्री नात गी आज जायत्या जाणांक हार्ट अटॅक जाता कित्याक खावंक ना जेवंक ना ह्या तपासणी करूंक वेळ ना गी हाका हर एका कारण मोग ना जाला ह्या खंतीक ह्या बेजाराक ह्या जीवघाताक ह्या पिडेक ह्या सलवणेक निरासपणाक देदस्पर जावंक एकच कारण मोग ना जाला आज मनीस स्वतंत्र जावन सुटका जोडून जियेना भियान जियेता आनी कित्याक हें भिरांत कावजेनी आकांत देवाचे उतर सांगता जुवांच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 4 आणि 18 1 John chapter 4 verse 18
मोग असलेले कडेन मोग आसले कडेन भिरांत ना. भिरांत ना. कितें आसले कडेन भिरांत ना. देखीक तुमच्या थंय खरी भिरांत आसा जाल्यार खंयची भिरांत आसा जाल्यार हाका मूळ कारण मोग ना. मोग आसले कडेन भिरांत ना आनी संपूर्ण मोग इल्लोसो मोग न्ही. आय लव यू म्हळ्यार पावना. हांव तुजो मोग करता म्हळ्यार पावना. संपूर्ण मोग भें धांवडायता. भें धांवडायता. हो संपूर्ण मोग कोण. हो संपूर्ण मोग कोण. देव म्हळ्यार मोग. जोहांचे पयल्या पत्रां 4 आनी 8 या 16. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखच ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोग. संपूर्ण मोग देव जावन आसा. आनी कोणाक देवाचो दैवीक मोग लाभला तांकां भिरांत ना. देखून हांवें सांगलें बेंभिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीनो धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंभिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. जेजू म्हजे सांगाता दांसा आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. वो खरो मोग न्हीच मोग. दैवीक मोग आपणावच्या पयलें आमी मोगाक आशेतालो. कशें विलपी पळय मिनाच्या मोगाक आशेतालो. मोग तुजो कितलो आशेता म्हणून. तशें विलपी बरी तुमी जायते जाण आनी कितें आसा मोगाक आशेतात. संवसारी मोगाक, तात्कालीक मोगाक, क्षणीक मोगाक, नाश जातल्या मोगाक. देखून भिरांत कावजेनी आकांत पिडा शिडा निरासपण एकसुरपण देदेस्पोर जालाय. कित्याक सरस्पो तुजे सवय ना देखून तूं देदेस्पोर म्हणचे हांवें. कित्याक देदेस्पोर सर्वेस्पोर तुजे सवय ना देखून तूं देदेस्पोर. परस्पर संबंध तुका ना देखून तूं देदेस्पोर. सर्वेस्पर मात्र न्ही. परस्पर संबंध ना देखून तूं देदेस्पोर. आज सरस्पराची तुका वळख जाली आनी परस्पर संबंध तुवें आपणायलो. कित्याक आमी वाचता इसायाच्या बुकांत अवसर 50 आनी 8 7 आनी 8 तुमचो संबंध सारको करा सगळें सारकें जाता म्हणटा देवाचें वता. ऐका आयझाया 58 7 and 8. भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया. विणग्यांक पांघरूंक दिया. आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाकात. तेदना फांत्या परी तुमचो उसवाट परसलतलो. तुमचो संबंध देवा कडेन तुमचो संबंध पेल्या कडेन सारको आसा जाल्यार फांत्या बरी तुमचो परजळ उजवाड परजळतलो. आनी तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले. गाय म्हळ्यार खंयचे खाली कुडीचे गाय मात्र न्ही. आज कुडीच्या गायांनी मात्र न्ही. कालीत एक ल्हानसो व्हिडिओ म्हाका फॉरवर्ड केला. आमच्या मंगळुरांत एकली तरणाटी एक वैजीन आसा या धाकट्यान आसा. तिणें सांगलां कोणाकी डायबिटीस आसून तुमचे खंयच्या कुडीचे 20 खातर जे पडटा जाल्यार म्हाका संपर्क करा. म्हाका देवान दिल्लें एक विशेश देणें आसा. त्या वरीन तुमकां 98% खंयचोय तुमच्या कुडीचो विस्वो नाश जायना अशें हांव तुमची तपासणी करून तुमकां ट्रिटमेंट दिता म्हणून. कोणी तसले आसा जाल्यार म्हाका संपर्क करा आनी हांव तुमकां त्या डॉक्टराचो संपर्क करून दिता. गाय कुडीचे मात्र न्ही. मानसिका काळजांत दडदडे हांगा इनरी लिंग वेळा कळटा. खाली कुडीक संबंध जाल्ले गाय न्ही. मतीक संबंध जाल्ले गाय, काळजाक संबंध जाल्ले गाय, आत्म्याक संबंध जाल्ले गाय बेगीच बरें जातले. केदाळा संबंध सारको करून घेताना.
आतां संबंध सारको करून घेवचो म्हळ्यार कितें तुजो म्हजो आमचो संबंध सारको करून घेवचो म्हळ्यार कितें आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखोवन दिता जोच्या शुभ वर्तमानांत वचपा 13:31 वयर कितें बरयलां नवो उपादेश एक उपादेश ताणें दिला एक नवी वाट ताणें आमकां दिल्या जेजून मात्र न्ही थंयसर मागीर पाटये कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत अवस्व 13 ताच्या पयलें वयर कितें बरयलां आनी ताच्या बरयल्ल्या उपरांत सकला कितें बरयलां इल्लेशें आयका मोग ताच्या सकला कितें बरयलां सक्ता भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता कोण म्हणटा न्ही सांग पावला हांगा कोरिंथकारां बरोवन वयर कितें बरयलां मोग आनी ताच्या सकला कितें बरयलां सक्ता भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता आनी हांगा जेजू कितें म्हणालो एक नवो उपादेश आ सगळ्यांनी पयलेंचे पोरणे पुराय धन दवरलां नुवें सोडलां एकच उपादेश पुरो भाव भयणीनो आनी तो नवो उपादेश कितें जावन आसा आयका जुदास भायर सन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें कोण भायर सन गेल्या उपरांत जुदासान भायर सन वसायचे आमचे भितर आसलेल्या जुदासान भायर सन वसायचे आतां हांगा जुदास भायर सन गेला कित्याक जुदासा भितर कोण आसलो अवस्व 13:27 आयका जुवास वंजेला अवस्व 13:27 जॉन 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या जेजून उंड्याचो कुडको सगळ्यांक वांटून दिलो 12 जाणांक वांटून दिलो वयमू कोणे भावार्थान दिवरत्या मोगान जेजूक सत मानून स्विकार केलो तांचे थंय जेजूचें आजारपण जालें कोणें जेजूक स्विकार करूं ना ताजें थंय कितें जाता 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो ताचे भितर कोण सरलो सैतान रिगलो खंय आनी ताचे उपरांत मुखली वळ वास 27, 28, 29, 30 तवळ जेजून ताका म्हळें तूं करूंक वेताय ते बेगीनच कर सैतान भितर रिगल्या उपरांत भाव भयणी न्ही देवाची खुशी आमी आमची खुशी करता तूं कितें करूंक खुशी व्हरताय तें बेगीन कर वडोले भावा विजयन बरें सांगलां ताळण्यो हाडच्यो कोणी ओडण्यो हाडच्यो कोणी आशा तुजे ते म्हणजे ते आमचे उपजावचे कोणी आमी कोणाचेर जैत वरीचे पयलें सैतानाचेर न्ही पयलें ताणें हाडच्या ताळण्यांचेर ओडण्यांचेर आशेचेर गौतम बुद्धान म्हळां न्ही आशे दुख्खदा मूला ही आशा म्हणली आपले ती तुज्या म्हणजे आमच्या कंतीक बेजाराक दुखाक आनी कश्टांक कारण तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय एकूच आशा एकूच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा देखून जुदास भायर गेल्या उपरांत जेजू म्हणटा हांगा कितें जालें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली तुजे भितर आसलो तो कसो जुदासा भितर आसलो तो सैतान देवसार वयमू तो जुदासच भायर गेलो म्हणटा ताचे सांगता सैतानी वयमू तुज्या संबंधांत तसो कोणी आसत जाल्यार ते आनी भायर वसायचे त्या दाळा जेजूक महिमान जाता त्या दाळा बापाक महिमान जातात आज देवाक महिमान जावंक सोडिनात जुदास आमचे मदें आसले जाय ते जुदासांक आमी सांगाता दवरून घेतला ना तांकां देवाचो मोग ना तांकां तुमचो मोग ताका आसलो मोग जुदासाक आसलो मोग केवल दुडवाचो मोग आनी तिमोथीक बरोवन सांग पावल कितें म्हणटा वसवर 6 आनी वळ 9 दुडवाचो मोगूच 1 Timothy chapter 6 verse 9 गी पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांत पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वोडण्यांक संपडटात कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचे मूळ खंयचो मोग मोग
आता वो मोग म्हणलो आपले खाली देवाचो मोग मात्र न्ही. मोग म्हणलो दुडवाचो मोग, चेडवाचो मोग, कानाचो मोग, पिवण्याचो मोग, नाचनाचो मोग आनी खाली फॅशनाचो मोग. हांगा थोड्यांक तुमकां जेजूचो मोग करूं नाका, फॅशनाचो मोग करूंक जाय. आमकां जेजूचो मोग करूं नाका, दुडवाचो मोग करूंक जाय, खाणाचो मोग करूंक जाय, जेवणाचो मोग करूंक जाय. देखून वडलो सांत पावल कितें म्हणालो, मोग म्हूण बरयलां सकाळां परस श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता म्हणून तितके मुखार वाचा ते जाल्यार समजता. पटी 1 Corinthians chapter 13 and verses 1 to 3 वाचा. मनशांच्या आणि देवदूतांच्या सर्व भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार. म्हाका आतां उक्त्यान सांगता हांव, जावं बरो म्हजे विशयांत तुमी आयकलें. हांगा थोड्यांनी एक उल्लेख केल्लो आसा, देवाचे उतार दितल्यान थंय मोग ना जाल्यार उतार दिवन कितें फायदो म्हणून. देवाचे उतार दितलेच करो मोग काली हांगा आयल्यांक मात्र न्ही, खुद्द कुटुंबाक सबायलेक भुरग्यांक आवयक बापायक भावांक भयणीक दाखयना तर उतार दिवन कितें फायदो. हांगा सांत पावल तेंच सांगता, कितें सांगता, मनशांच्या आणि देवदूतांच्या सर्व भासांनी, देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी. खंयची सेवा जर तर त्या सेवेंत मोग ना, भाव भयणीन आवाज करतले वाटले बरी. हांवें जायतो काळ तावन तुमकां उक्त्यान सांगता, एक दाखलो दिता. जायतो काळ तावन म्हाका पोर कोणें सांगलें आनी एनावंस करचें सोडा फादर. सेवेंत आसल्यानी वर्सांत एक पोटी तरी वस्ते रे तेऱ्या वेळार हांगा 5 दिसांची सेवा दिजे म्हणून फाटल्या जायत्या वर्सांत हांव भोवमान आसा. पूण खरो मोग जेजूस आसलो जाल्यार कोणी तरी मुखार येते आसली. दूख भोगता न्ही, आयकूंक तुमकां बेजार जाता न्ही, तरी क्रिस्ता पासत जेजू पासत म्हजो त्याग कितलो. हे सगळं आमी आसा वाटल्यो म्हळ्यार आवाज केल्या बरी आमी आवाज करता, तर म्हजे थंय मोग ना तर हांव आवाज करतले वाटले बरी, आवाज करतले वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. देखून हांवें सांगलां ते कांतारांत, सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका करूंक जाय, सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. मोगाची सेवा खाली देवाची मात्र न्ही, देवाची सेवा करतना मोगाची सेवा भाव भयण्यां खातीर. देखून हांगा खाली हांवें देवाचें उतार दिवनूच रावलें जाल्यार तुमकां जाय जाल्या प्रमाणे हांगा सगळें मांडून हाडूंक ना जाल्यार म्हजो मोग व्यर्थ. खाली देवाचें उतार दिवन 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 मात्र तुमकां हांवें दवरलें. तुमकां हांगा जाय जाल्यार बरी असल्यो सवलत्यो जावं दी, असले परिसर जावं दी, असली मांडावळ जावं दी, खाणा जेवणाची कितें मांडावळ जावं दी, ह्या रावंची वेवस्था जावं दी, ह्या खंयच्याय तुमच्या कुडीच्या गरजांक तेचुंची वेवस्था जावं दी करूंक ना जाल्यार म्हजे हांगा उतार दिवन कांय फायदो ना. साबार जाणांक तें कित्याक म्हळ्यार सवाल, तें कित्याक म्हळ्यार तें गरजेचें, ती एक मोगाची रुजवात. नितळ उदक तुमी पियेजे म्हणून त्या फाटल्यान आतां बांयचें उदक तुमकां पियोवंक तयार केलां जाल्यार ती एक मोगाची रुजवात. तुमकां आयिल्ल्यांक हांगा बरें कन्न बसून बरें कन्न थंय गेल्ल्या वेळार बायल्यान थंय आमचे भाव भयणी आसात वेळार तें नितळ दवरचें म्हळ्यार ती एक मोगाची रुजवात. खंयच्याय संगतींनी तुमकां कांय उणेंपण बघून वचो ह्या जाग्यार एक कितें म्हणटात एकसूरपण बघून वचो म्हणल्यार तसले एक मांडावळ हांगा हाडल्या हाजो अर्थ मोगाची रुजवात. खंय सरी कोणाक तें पडोवन वचूंक ना. जाल्यार पयलींच्या संस्थाक तुमी वचा, तुमकां थंय स्वागत आसा गे पळया. हांगा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक आमचे थोडे आतां गेल्ले खंय हें अशें वचून या म्हणून कोणीय तांकां देखल्यार हांय करूना उय करूना. तुमी हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक आमचे कशें तांकां वचून मेळटात, कशें तांचे कडेन विचारतात कितें जाय काल जाय कशें तांकां तांच्या गरजान पावतात पळया. हांव आज कित्याक तुमकां दाखले दिता हांगा म्हळ्यार भाव भयणी, ना जाल्यार देवाचे उतार व्यर्थ बुकान बरोवन घालां.
नाजाल्यार आमच्या त्या व्हडलो एक क्लासांनी फेकूचे आमी पाटलावदार जाता. तो फेकू कोण म्हणून तुमकां गोत्ता? बोल बच्चन. व्यर्थ. मुखार वास. प्रवाद करचे देणे. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसा. आणि गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय. आणि जायती जाणवाय म्हाका आसा. वा एक कडेसो पर्वत अनेक कडेन वससो करचे. हांवें फरमायल्यार पळो एक पर्वत हांगा आसलो अनेक कडेन वचून पडचे. तितलो भावार्थ म्हाका आसा तरी मुझे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच नाही. कोणाची ल्हानशी गरज तक्षण हांव ताच्या गरजेन पावता जाल्यार थंय आसा देवाचे उतार. क्रियात्मक म्हळ्यार अर्थ तो. हांगा हांवें सांगितले देवाचे उतार जिवे आनी जिवे खरें क्रियात्मक दोंदरीच्या तलवारी प्रसंग खात्रून सकता तसलें भोवमान सांगल्या रे. एका भावाच्या भयणीच्या गरजान तूं आनी हांव आमी पावना जाल्यार ते उतार क्रियात्मक जायना. ल्हान ल्हान संगतीनी ल्हान संगतीनी मुखार वास तांदून आणि सर्व मुझे आस्त बदीक दुर्पोळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन. हांवें दान केलां हांवें धर्म केलां दान धर्म कर न्ही. आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजी कूड तरी हांव उज्यांत लासूंक दिल्या तरी मुझे थंय मोग ना जायत जाल्यार पावल सांगता म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हे कांयच म्हाका उपकारना. ओ त्याग ओ सॅक्रिफायस हें बलिदान खंयच्याकच उपकारा पडना. देखून जेजू आज ह्या मोगा विशयान सांगता बाबा श्रेष्ठ वाट. आतां पटी देखून ह्या संवसारा संबंध जाल्लें जुदास कसो भायर गेलो तशें तुजें तां म्हजें तां आमचें भायर वेता आनी मोग मात तुजें तें म्हजें तें आमचें तें भितर येता. त्या दाळा कोणाक महिमा जाता ऐका. आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सोवे एक ल्हानशी मोगाची करणी तूं करताय. मनशा पुताक महिमा लाभली. ह्या म्हज्या शिसान ह्या म्हज्या दुवेन ह्या म्हज्या पुतान म्हजी आज्ञा पाळ्ळी. मनशा पुताक महिमा जाली आनी मनशा पुताक महिमा लाभतना आनी ताचे सोवे देवाकी महिमा लाभली. पुताक महिमा जाता आनी कोणाक महिमा जाता? हाज्या पयलीं सांगलां जुवान सुवांजेला 5 आनी 23 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 23. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिसय म्हूण बापाची खुशी देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना. सदस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. भाव भयणीन देवाचे उतर जेसून कितें केलें देखून आज जेजू तो उपदेश दिता जशें हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. देखून मान ताच्या उतर आमी आयकता उतर आमी स्विकार करता उतराची जाणवाय आमकां आसा ना. उतरा प्रमाणे हांव आनी तूं आमी जियेतांव घेवं म्हणलें सवाल. फाटी येवन मुखार वास मोगाच्या देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो. न्ही जेजून कितें म्हळें म्हज्या ल्हाना भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी ताकाच केलें. जेजू कसो केलें म्हणटाना हांगा पुताची महिमा परगट जाताना पळया न्ही बापाक महिमा जाताना तो कितें करता? देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो. ताच्या मारी देवाची महिमा परगट जाताना देवस ताची महिमा मनशा पुताची महिमा कितें करतलो? परगट करतलो. घरा मुखार परगट करतलो. आमी जितलो ताका आमी करण्यांनी मान दिता तितली महिमा ताका जाता. ताका सांगलें देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्या वाळटली. देवाक मानवाल्या मेळटली शात जेजूक वळखाल्या वाळटली शात.
देखून ताका जायचे महिमा तुज्या म्हणजे आमच्या उतरावर बी न्ही. महिमा देवाक म्हणटा ताका महिमा जायनात. ताच्या उतरा प्रमाणे तूं आनी हांव आमी जियेत आसतना ताच्या पुताक तूं आनी हांव आमी मान करून ताचें उतर आमी स्विकार करून त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेत आसतना बापाक मान जातात. आतां आमी आयकलें ताणें धाडलेल्याक तूं सत मानताय. सत मानता म्हळ्यार कालचे दिसा सत म्हणून मानून घेवन तें जिवीत जोडूंक आसा. वय वाट आमकां दाखयल्या, सत आमकां कळीत केलां, जिवीत आमी जोडलां जाल्यार मात्र त्या दाळ आमी सत मानता म्हणयेत. साबार जाणांक देवाच्या उतरांचो अणभव आसा, देवाच्या उतरांची जाणवय आसा, देवाच्या उतरांची कितें म्हणटात आयकून सवय आसा. पूण देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवीत जोडलां गे म्हणून. कारण आतां ह्या वस्ते रेतीन फाल्यां तुमकां जायतें कळटलें. आमी आसल्या कडेन तासांगी आसल्या बरी तासांगी कितलें जिवीत आमी जोडलां आनी तें आमचें तें वाडलां सडलां आनी हें कितून तें संपूर्ण कांयक पावलां म्हणलें. कोण ती फाल्यां तो न्हू ह्या ग्रोथ रेटीन भाग घेतात तांकां व्हरोन पळोवंक एक अवकाश आसता. आमी स्टॅग्नंट गी, आमी दुखाले मेल्लो दर्यो गी, ह्या गलिलियाचो सरोवर गी म्हणल्यार कळटलें. हाजे पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिला न्ही गे. मेल्लो दर्यो तातूंत जीव ना, गलिलियाच्या सरोवरांत जीवस जीव सोर्साची मासली. ह्या देवाळांत न्हू एजिकेलाच्या बुकांत वाचल्या बरी देवाळांत वालच्या उदका बरी गी म्हणून. गोड उदक वचोन खंय मेळटा, मिठा उदका वचोन मेळटा. आनी खंय मिठा उदक आनी गोड उदक थंय मेळटा. थंय कितें आसा बऱ्यांतली बरी रुचीक. देखून ते शेवटे थंय तावन येतात, काणे थंय तावन येतात, मुडाव थंय तावन येतात, केंबेरे थंय तावन येता आनी पायये परत थंय तावन तेवचे. साबार जाणां तुमकां कळीत ना. युपीचे आमच्या पेंट करतले म्हणटात आमकां ती चाप्प्या उदकाची मासली जाय म्हणून व्हडले व्हडले मासली सोदून खंय मेळटा म्हूण सोदून येताले. आमकां आण दिल्यार कोणाक खावंक नाका वय मू. कित्याक वय न्ही चाप्प्या उदकाची कित्याक आतां आमकां खंयच्या हाजी रूच जाल्या. मिठा उदकाची न्ही, मिठा उदकाची दर्याची तेन्नाय ते हाडून येतात, मोगोर्ल्यान येतात. खंयची खंयसर गोड उदक वचोन मिठा उदका ती आळवे. आळवे म्हळ्यार गुत्ता तुमकां? आळवे म्हळ्यार कितें? हालेलुया न्ही. आळवे म्हळ्यार दर्याचें बागील. तशें सांग म्हाका हालेलुया म्हळ्यार बरें आयकलें. देखून भाव भयणी न्हू आज तेंची जिवीत आमी जोडूंक पयशेवरीचे. देखून आतां खंय वाचलें तुवें? मोगाच्या भुरग्यांनो आनीक थोडोस वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा. पळय न्ही आतां जें कितें जेजू हाडून आयलो तें दिवंक आनी तो चड काळ तांचे सवय नातल्लो. देखून तो जेजू तांकां सत्राय दिता. बेगीन आपणाक खुशी व्हरा, बेगीन तुमचें गन घेवन खुशी व्हरा. आज जायते जाण आमी सुरसुत हांवें कित्याक आमकां पयलें मेळोंक ना. वडोली निंगी बाबा विजयन हांगा सुरसुरे निंगी पयलीं हांव इगर्जेन तेतालो म्हाका देवाचें उतर आयकोनची उर्बात नातली, आशात नातली, तानंद नातली. पूण आतां देवाच्या उतरान तितली मोलादीक मती आसात म्हणून अशें जिवीत आसा म्हणून ही जाणवय आसा म्हणून उडा आयकोन येता तेमी सांगिल्लें. देखून जेजू आसतना तांचे सांगात आसतना तांकां उक्त्यान दिसतलें. पूण जेजू सांगता आनी चड काळ हांव तुमचे सवय आसचो ना. उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात, पूण हांवें जो देवाक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता. आतां जेजूक सोदल्यार तो तुमकां आतां त्या काळार आयिल्ल्या बरी आतां तो येवचो ना. देखून तो दिवन गेला, सोडून गेला, दाखोवन गेला, करून गेला. निमान ब्रेस्तारा दिसा आमी सांगलें न्ही एक नवो उपादेश ताणें दिलो. कसो दिलो? तो उपादेश दिलो. पूण ताणें कशें न्ही हांवें तुमच्या मेस्त्रेन तुमचे पांय धुल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे म्हणून वय मू वय की न्ही करून दाखयलें गी ना. खाली सांगून गेल्लो जाल्यार भाव भयणीन आज ताचो प्रभाव परिणाम तुजेर म्हजेर आमचे पडतो ना आलो. जें कितें ताणें सांगलां ताणें परिपूर्ण तरान संपूर्ण तरान संपूर्ण काय पावोवन दाखोवन गेला. देखून तो सांगता जुदेवा सांगले बरी हांव तुमकां सांगता ते सत मानेन आतां ताणें सिरियस घेवंक ना. हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. ना तुमी तयार नात. तयार नात म्हळ्यार तुमी आतां तयार नात म्हळ्यार अर्थ कितें? तुमी आनीक रेडी नात म्हळ्यार तुमी आनीक त्या प्रमाणे बरें आदारून
आंब्याच्या जाग्यार पवित्रपणांत आसो न्हू भगवंतपणांत आसो न्हू आंब्याच्या कडेन येवंक तुमी आनी कितें तयार नात. देखून कालच्या दिसा तो हांवें सांगलें न्ही गे कालच्या शिकवणेंत तुजो शेवट तुज्या दोळ्या मुखार आसा तर तूं तयार आसा की वचूंक. हांगा आंब्याच्या कडेन तुमी येवंक तयार नात. एक नवो उपदेश देखून तयार करचे खातीर सारकें जेजू गेला थंयसर तुवें आनी हांवें आमी वचून पावच्या खातीर एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. ते जेजू आशिल्ल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी पावा जाय तर कितें करीत एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी मुजे सवे एकवटान रावा. संवसारार मुजे काम तुमी मुखारून व्हरा मुजे खरे पाटलावदा जाया. एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी मुजे सवे एकवटान रावा. संवसारार मुजे काम तुमी मुखारून व्हरा मुजे खरे पाटलावदा जाया. हांव भोग केल्लो म्हाका तुमी खावंक दिलें. हांव तानेल्लो म्हाका पियेवंक दिलें. म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयण्यांक तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी. इतलें केल्यार मात्र आमी तो आशिल्ल्या कडेन वचून पावता. अशें आमी देखून तो आशिल्ल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी पावच्या खातीर सगळें धर्मशास्त्र तुज्या मुखार ताणें दवरूंक ना. पोरनो तेस्तामेंत नवो तेस्तामेंत आमच्या माथ्यार दवरून आमकां जडाय दिवना. तुका आनी म्हाका आमकां सलीसायेन तो आशिल्ल्या कडेन वचूंक पावोवंक आनी ताचे समेर रावोंक एक ल्हानसो उपदेश ताणें दिला. आनी कितें तो उपदेश एकामेकाचो मोग करा. नो उपदेश आनी तो कितें जावन आसा एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो. आनी एकामेकाचो मोग कर म्हण आय लव यू आय लव यू आय लव यू म्हळ्यार जायना. ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केलो. ताणें बक्षिलां गी ताणें आमकां धैर्य दिलां गी ताणें आमकां बुजोवन दिल्या गी ताणें आमकां मोग दाखयला गी. कशें दाखयलें उतरां मात्र करण्या न्ही सांगात दिला गी. कशें हांवें तुमचो मोग केला. आतां तूं जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग कसो मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला. पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला. पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो. कावणें जल्मोन खुर्सार मरून जेजून म्हजो मोग केला. कावणें जल्मोन खुर्सार मरून जेजून म्हजो मोग केला. रगात वारून पातकां बोगसून जेजून म्हजो मोग केला. रागात वारून पातकां बोगसून जेजून म्हजो मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला. देखून एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. देखून आनी कोणाचो फाटलाव करनाका. आनी कोणाक कितें जावन घेनाकात. क्रिस्ताची म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां एकच देख एकलोच देख. काल सांगलां एकच वाट एकच एग्जाम्पल म्हळ्यार रुजवात एकच दाखलो. कोणा तो शिकची गरज ना मोग करूंक. कोणा तो शिका खरेंच मोग करूंक जाय. खाली जेजूतान मात शिकप आनी कोणाक सांता सांतीन एक मरी एक आनी खंयच्या सायबीन एक धरची गरज ना.
संपूर्ण मोग कित्याक उडला मेयकाले तो संपूर्ण मोग कितें करता बे धांवून येता तो संपूर्ण मोग कोण जावन आसा आतां हांव पाटी वच कोरीन घरा बरोवन तोच सांपोल त्या मोगा विशयी कितें सांगता वचपा 13 तावन मुखार ऐका जेसून तो मोग कसो तुजो म्हजो आमचो केला म्हणलें थंय सांपोल बरें करून आमकां दाखोवन दिता मोग सोंसणीक मोग सोंसणीक आनी मोग दयाळ दयाळ मोग मोसर करीना आपलीच बडाय उलयना हंकारान बोराना मोग मर्यादा विने नासतना सलाना तुका मर्याद जाय रांकी मर्याद विने सलाना स्वंत आदाय सोदिना आपणाचो आदाय मात सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना कोणे अपकार केला तो मनान दवरून कितें म्हणटात पुसपुस करना अन्याय पळोवन संतोष पावना अन्याय जालो हे अनित पळोवन संतोष पावना बगार सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता कितें जिखलेले पळोवन सत कोण जेजू जिखलो देव जिखलो पवित्र आत्मा जिखलो देवाचे उतार जिखले हे पळोवन संतोष पावता मोग सगळे सोसून व्हरता सगळे सत मानता सगळे भरवसता मोग असल्या कडेन दुबाव ना खरो मोग आसा थंयसर दुबाव ना दुबाव तुजेर घालता दाबाव आनी प्रभाव सगळे भरवसता आनी सगळे सांबाळून व्हरता मोग सगळे सामान व्हरता आज गोबायला मध्ये कित्याक सांबाळूंक तुमकां जाय खरो मोग ना देखून सांबाळूंक जायना तितल्यांत मोग आसल्यार सुखान दुखान म्हण तुमी नांव कितें म्हळ्यार उतार दिला पिड्यांत आनी भलायकेंत म्हणूनय उतार दिला उतार आसा पूण मोग ना देखून ना सांबाळून व्हरिनात तुमकां आतां एक एकल्याक ते अनुभव आसा तुमकां वैयक्तीक रितीन तुमकांच तुमी तुमच्याच कुटुंबांत पळया एकामेका मोग आसा तर खरो मोग आसा जाल्यार सांबाळून व्हरता मोग केदींच सराना मुग्धाना मोगाक मरण आसा अंत आसा केदींच सराना प्रवाद्यांचे उलोवणे अखेर जातले विचित्र भासांनी उलोवचे देणे समाप्त जातले बाबा तुजी संसाची जाणवे आतां पळया न्ही ह्या दिसांनी म्हाका सट्ट करून नॉमा उड आसा काय ना थोडे ती म्हाका म्हणजे उड आसा काय ना आतां म्हाका समजता प्राय जाली म्हणून मोगाक प्राय ना ही उडासाक नातल्यार व्हडणी कित्याक म्हळ्यार प्रवाद्याची उतरां अखेर जातली ही जाणवाय म्हजी अखेर जातली आनी मुखार मुखार वताना म्हजी शिकवणी तुमकां गुंड्याची आसते ना काहाली हळू आसतली भियेनाका आतां जाणवायेची देणी नंपैंच जातली जाणवायची देणी आतां ते दिश्ट गैरी सोम वाचूंक जायना कितले फावटी बदलयले 6 म्हयन्या फावटी नवे ग्लास बदलीचे पडटा ही नंपैंच जातली आनी कित्याक आमची जाणवाय अपूर्ण पळयानी गे बाबा कितली जाणवाय तुका म्हाका आमकां आसूं दी कसली देणी तुका म्हाका आमकां आसूं दी केदो व्हडलो तूं सिंगर आसूं दी निमाणे तुका उबें रावंक जावचें ना केदो व्हडलो प्रिचर तूं आसूं दी मागीर तुका उबें रावन प्रीच करूंक जावचें ना केदाळ आमचो भाव जिल्सन उडास काडटा फादर फ्रांसीस रेबेल्लो विशयांत निमाणे पयलीं तो कितलो देवाचे उतार दिवन तो आनी ताचो भाव फादर युजीन रेबेल्लो दोगी मेळून आमच्या मंगळूरांत कितली तांणी सुवार्ता प्रगट केल्या निमाणे देवान ताका उबें रावंक जावना कांपावन मागीर कदेलार बसून मागीर देवाचे उतार दितलो मागीर तेंय जावना उलोवंक जावना लेकीन हें सगळें आखेर जातालें खंयचें आमचें शाश्वीत न्ही ही आमची देणी आसा पण ती शाश्वीत न्ही म्हज्या जाग्यार आनी कोण एकलो उबो रावतलो पूण तुजो मोग तुवें कोणें दाखयला जाल्यार त्या मोगाच्या जाग्यार कोणूच उबो रावंक शकचो ना तो मोग ससनाक उरतलो तुवें दाखयला तो मोग तुवें दाखयलें ते कितें म्हणटात दया माया काकळू तूं कोणाक दाखयल्या तर तांच्या गरजान तूं पावला ते ससनाक उरतलें तूं माथारो जा तूं मोरण माती जा तूं वच कांय जायना पूण तें सदां काळ उरतलें तुजें बरें पोन तो उगडास हें सगळें आखेर जातलें म्हणटा देवाचें उतर आनी आमची जाणवाय अपूर्ण पळया न्ही जाणवाय कितली आसूं ती देखून ह्या जाणवाय विशयान कितचीत आमकां इल्लो अहंकार हांव म्हजें म्हाका म्हळ्यार अहंकार हांसूंकूच न्हू ती मायाक जातली आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण आमचे प्रवादी पळया न्ही गे एकलोच पूर्ण जाल्लो एकल्याक दवरतालो देव एकलो आयलो तो अपूर्ण देखून आनी एकल्याक काडलो
वय मू आनी हाडून माला की उपरांत जेजू येता म्हणसर 400 वर्सां कोणाक धाडूंक ना हे कोणी हें केल्लें दिल्लें काम करिनात म्हणून मागीर आपल्या पुताकच धाडलो प्रवादी आपोर न्हू पूण संपूर्ण आसा ते आयलेल्या वेळार आतां ऐका हें सकट अपूर्ण देखून सगळ्यात चड महत्व दिनाकात महत्वाका दिया संपूर्ण म्हणलेल्याक महत्व दिया कितें संपूर्ण म्हणलेले आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा ते नास जातले अपूर्ण आसा ते नास जातले हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो नाही आतां आमकां आमी पळया आतां आमचे थोडे आतां आमची प्राय भरल्यार आमच्या भुरग्या महत्व वचना न्ही की आमी भुरगीं आसतना भुरग्यां बरी चलतले हांव भुरग्या बरी समजतलो भुरग्यां बरी समजतलें आयकतलें खेळटलें उलयतलें तमाशे करतलें कोणाक तुकलेतलें कोणाक कुट्टितलें हांव पुराय आनी भुरग्या बरी चिंतलो भुरग्यां बरी चिंतलो आतां जाणटो जातस पळया न्ही बाबा आतां सांपावल म्हणटा आतां जाणटो जातास भुरगेपणाच्यो सर्व संगती हांवें सोडल्या सोडीचे आतां कुट्टी धरून खेळूंक जायना आमकां लगोरी खेळूंक जायना कबड्डी खेळूंक जायना हे ग्राउंडार सामून क्रिकेट खेळूंक जायना ते खेळूंक कोणाक भुरग्यांक प्ले स्कूल कोणाक भुरग्यांक न्ही आमकां तुका आनी म्हाका आमकां कशें सांगता पळया ते धर रावना नाका ते सोडा ते गेला पास्ट वे ते भुरग्यापणाचें आमकां नाका तें आसा एक ल्हानशें पद हांव धाकटो आसतना हांव बेश्टें रडटलो आनी घालें हांव उश्टें मागतना वय तें पळय ल्हानपणाचें खंय गेलाय तूं म्हज्या ल्हानपणा हांव तुका सोदतां तुका पात्तो ना वचो न्ही मायाक जावन येवचें नाका पात्तो ना न्ही वचो न्ही तें सोदूंक वचनाकात कितें सांग पावल म्हणटा ताची तुका आनी म्हाका आमकां आतां गरज ना आतां आमकां आरसांतल्यान दिसता तशें गैरे दिसता पळया न्ही आतां आमकां सगळें मुखार कितें येवचें आसा जावचें आसा घडचें आसा तें आरशान पळयल्या बरी गैरें दिसता पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतली आतां सगळें सगळींचे राज गैरें पूण उपरांत मुखामुखी आमी पळयतले आतां थोडे मात्र हांव जाणा पळय आतां आमकां देवाचें आयकत थोडे मात सर्गीच्या राजा विशयांत आमकां कळीत जाता जाणा पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच हांव वळखतलो ऐका हांगा ह्या स्थितीक हांव पावलांगी म्हणलें देव तुका म्हाका वळखता त्या रितीन हांव देवाक वळखता गी म्हणलें जेजू तुका कितलो वळखता तितलो तूं जेजूक वळखता गी म्हणलें आनी वळखोवचें साधन ह्या काल म्हणटात वाट एकच बाबा मार्ग मोग देखून जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता मुखार वास अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग पळया न्ही हांगा देवाचें उतर आयकून आमकां भावार्थ खूब जाला बरोसो आमकां आसा शेवटाच्या जिविता विशयांत मोग कितें म्हणलें आतां जेजू आमकां दाखोवन दिता अशें आसता भावार्थ बरोसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात ही तीन मात बाळटात उरतात गरजेचीं पूण ह्या तिनां पैकी पूण हांचे मते मोगच श्रेश्ठ जावन आसा मोग तुजो भावार्थ मुखार दवरनाका तुका भावार्थ आसा तुजो मोग मुखार तुज्या ससनाच्या जिविताचो बरवसो आसा म्हणून हांव क्रिस्त आसा म्हणून काल एका भावान म्हाका फोन केलो राती फादर थंय रेतेरेक येता तो भाव तुमी सांगाचे
तो रेतरेक येता आनी म्हाका विंसून काडला म्हणटा, पूण घरा ताची बायल आनी भुरगीं म्हणटा ताका खंयच्याक विंसून काडला, हांगा तो आमकां मोग दाखयना, आमकां गरजांत पावना, घरा आसाना, ताका विंसून काडला म्हणून तो भायरच आसता. कालच्या सांजेर एका भावान म्हाका फोन करून विचारला आनी बायल म्हणटा की भुरगीं म्हणटात की तो फादर जेरी तांकां तेंच शिकयता की, फादर जेरी तांकां तेंच शिकयता की. म्हणजे ह्या भावान सांगलें फादर जेरी तें शिकयना, फादर जेरी सारकें उतार दिता, पूण ह्या भावाक उतार मेळ्ळ्या उपरांत ते उतार पाळिना जाल्यार ताणें कितें करियेत. आसा तुमचे मदें बसोन आसा, खंय भायर न्ही, वाऱ्यार न्ही. आतां तेणी मात्र न्ही 100 जाण आसा तशें. जेजू जेजू म्हणून आमी जेजू मुखार दवरतना फाटल्यान आमी आमचो संबंद कोणा कडेन कसो. मोगूच तूं ना जाल्यार तुज्या भावार्थाक मोल ना भाव भयणी. तूं हेरांक तुजो मोग दाखयना जाल्यार खरो मोग खालतो मोग, सादो बळो मोग म्हळ्यार जेजूचो मोग दाखयना जाल्यार खंडी जावन तुज्या भावार्थाक, तुज्या बरवशाक, तुज्या काल म्हणटा देवास्पनाक अर्थच ना. हांगा 100 जाण तुमी आसात, तुमचो संबंद तुमच्याच बायले कडेन भुरग्या कडेन सरको ना, देखून तुमच्या मोगाक कांयच मोल ना, ह्या तुमच्या भावार्थाक बरवशाकय कांयच मोल ना. पयलें खंय सर तो मोग आमी हांवें जोडिल्लो मोग हांवें कोणाक पयलें दाखयचें. म्हणून म्हळ्यार म्हज्या ल्हान भावाक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी, म्हज्या ल्हान भयण्याक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें. श्रेष्ठ मोग. आनी हो मोग म्हणल्यार देवातान आमी कसो आपणाचो. जुवांचें पयलें पत्र अवश्य 4:7 ते 21 पर्यंत आयकोवया. बरें करून थंयसर जेजूचो शीस जुवांव मोगाचो शीस, मोग जोडिल्लो, मोग आपणायल्लो, मोगाचो अनुभव केल्लो जेजूचो शीस जुवांव कितें म्हणटा आयका. जुवांच्या पयल्या पत्रांत अवश्य 4 आनी 7 वयर कितें म्हणलां, देव म्हणल्यार मोग. खंय तो न्ही मोग आमकां मोगाची युनिवर्सिटी ना भाव भयणी. मोग आपणाक PhD करूंक मोगांत खंय सरी अवकाश ना, ह्या विशयांत खंय कोर्स ना. हाऊ टू रिसीव लव म्हणून, मोग कसो आपणावचो म्हणून एकच सोर्स म्हणटा आमी. सोर्स म्हळ्यार सोर्स म्हळ्यार उत्पन्न जावची, आरंभ. अंश आरंभ म्हळ्यार कोणें, आल्फा म्हळ्यार कोणें, सुरवात म्हळ्यार कोणें, आदी जावन आसा म्हळ्यार कोणें. मोग रसलो की आसलो, आसा की आसतलो, आसलो आसा आनी आसतलो, सदां काळ बाळटलो उरतलो. आनी तो देव म्हळ्यार मोग. मोग म्हळ्यार देवाची वळख आमकां पयलीं जायची. संवसारी मनशांक खंयच्या देवाची वळख आसा. हातांत तलवार धरल्या, हातांत बर्च धरल्या, हातांत काल आनी आयुधां हात्यारां धरल्या. तो देव मोग न्ही. मोग म्हणलो देव आमच्या फाटल्यान आसा. कितलो मोग करता. खंयच्याच सांताची, ह्या सांतिनेची, मरियमाची पिंतूर जावन दी, इमाज जावन दी, मूर्ती म्हणना हांव खंय सरी तुमकां हात उक्ते दवरन स्वागत करिना. कितलो हांवें तुजो मोग केला म्हण तांचे पुरो हात जोडून आसात. कित्याक तांणी मोग जोडला जेजूतान. एकलो मात्र आसा खरो मोग. आमी म्हणटा न्ही तुजो मोग विचित मोग, तुजो मोग पवित्र मोग, तुजो मोग रुचीक मोग, तुजो मोग स्वादीक मोग. तुज्या मोगाक हांव तानेला सोमिया, तुज्या मोगाक हांव भुकेला दनिया, तुज्या मोगाक हांव तानेला सोमिया, तुज्या मोगाक हांव भुकेला दनिया. तुजो मोग सासनीक मोग, तुजो मोग सोसनीक मोग, तुजो मोग निस्वार्थ मोग, तुजो मोग
धर्मात्मो तुझ्या मोगाक वाशेता सोमिया तुझ्या मोगाक उलाले तांदनिया तुझ्या मोगाक वाशेता सोमिया तुझ्या मोगाक उलाले तांदनिया तुझो मोग दयाळ मोग तुझो मोग मोवाळ मोग तुझो मोग खालतो मोग तुझो मोग वरतो मोग तुझ्या मोगाक वत्रेकता सोमिया तुझ्या मोगाक वावडे तांदनिया तुझ्या मोगाक वत्रेकता सोमिया तुझ्या मोगाक वावडे तांदनिया अर्गो तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका म्हज्या जेजू अर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका म्हज्या जेजू. आता मोग म्हणल्यार देवा विशयांत जुवांव जेसू शिस कितें म्हणटा आयका मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया. पळया खाली पावलान जेजून म्हाका सांगलें न्ही हांगा जेसू शिस तेन्ना सांगता वडोल पावलो न्ही तेन्ना सांगलें मोगाच्यान आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. खंय युनिवर्सिटीन तो तुमकां जोडूंक जायना मोगांत खंय सरी संवसारांत PhD करूंक साध्य दिसना. मोग म्हणलो देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. फळ्या न्ही पयलीं आमी देवाचो भुरगो जावचें कशें एका देवाचो मोग केल्ल्या वरी एकामेकाचो मोग केल्ल्या वरी वो मोग करूंक शिकयता कोण. ही मोग म्हणलें फळ कोणातान उपजाता. गलेशियन चॅप्टर 5:22 पयलें फळ कितें आयका गलेशियन 5:22 पूण आत्म्याचे फळ हे कितें मोग म्हळ्यार पवित्र आत्मोचो देवाचो आत्म्या रुपांत तुजे थंय येवन बिडार करतना देवाच्या मोगाचो खरो अणभव तुका जाता. रोमन्स 5:5 रोमन्स चॅप्टर 5:5 कितें म्हणटा देवान ताचो मोग कसो तुज्या काळजांत वतला आयका. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा वयतर देवान आपलो मोग ताजो मोग आमच्या काळजांनी धराल वतला. कोणा थंय पवित्र आत्मो येवन बिडार करता ताजे थंय तो मोग उत्पन्न जाता. देव म्हळ्यार मोग मात्र देव म्हळ्यार आत्मो वय मू त्या आत्म्यांत आठापून आसा सगळें देवाच्या सारकें आनी स्वरूप हांगा वस्तेरे तळ गुंडाळ्यान तुमकां दाखोवन दिता. देव म्हळ्यार आत्मो वय मू पूण आत्मो म्हळ्यार देवा थंय देवा सगळें सारकें म्हळ्यार देवाचो मोग देवाची दया माया देवाची काकळूत देवाची शांती देवाची कृपा देवाचें सत देवाचें जानवाय देवाचें सकत देवाचें आसलें तें सगळें पवित्रपण भाग्यवंतपण देवाचें कालतेपण सादेपण बळेपण विधेयपण विश्वासीपण सगळें. देखून मोग पवित्र आत्म्याचें पयलें फळ कितें वाचलें तुवें ओडोल. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. आनी देवाचें भुरगीं कितें कोणा थंय पवित्र आत्मो न्ही रोमन्स 8:14 कितें म्हणटा तुका परतून पाठीमुखार व्हरता हांव तें वेगळी वाचा. जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आतां कितें वाचलें कोण देवाचो एकामेकाचो मोग करतात ती तरी तुका देवाचो मोग करूंक पयल्याचो मोग करूंक शिकयता कोण. आमकां एकवट येता कोण एफिशियन चॅप्टर 4:3 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 4:3 खरेंच मोगांत तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता कोण पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या. ओ पवित्र आत्मो तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय येवन बिडार करतना आपशेंच तो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां देवाचो मोग करूंक शिकयता पेल्याचो मोग करूंक शिकयता. देखून वडोल जेजू म्हळें जुदास भायर गेल्ल्या वेळार जेजूक महिमा जाली बापाक. जुदास भायर गेलो म्हणटाना कोण भायर गेलो सैतान भायर गेलो आनी तुजे थंय पवित्र आत्मो भितर येता आनी तो पवित्र आत्मो कितें शिकयता देवाचो मोग करूंक शिकयता पेल्याचोय मोग करूंक शिकयता. हें गरजेचें भाव भयण. शिसा मदें तें कितें भाव बांदप म्हणलें म्हण आयकतात आनी आमी ह्या तांचे मदो तो संबंद एकवट वाडलो आनी सोडलो केदाळा पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत ताज्या पयलें न्ही. आतां जाल्यार किर्तन 133 म्हणटा साम 133 कितलो
कितलें सोबीत म्हणटा देवाचें उतर. कशें पळया दावीद रे पयलें आमकां दाखोवन दिता. Psalm 133 verse 1 and 2. भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितले बरे कितले सोबीत. हांव सुरूतावन आतां आमी आतां ह्या म्हज्या 7th बरी 30 वर्सां संपोवन सुरूतान हांवें येत्ताचेर तुमकां बांदून हाडला, ह्या सोलोवन हाडला. 7th एकवट, आमच्या मागण्यांत एकवट, आमच्या हर एकांत जे म्हणटात आमच्या दिवच्यांत एकवट, हर एकांत. भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितें बरें कितले सोबीत. तुमकां उक्त्यान सांगता. आतां आमी हांगा भाव हांगा सकयल सांगता आसा मालगोडो आसा, निमाणोय आसा, हांव आसा आनी मोदलो आसा. एकलो जेजू अशें गेला म्हणजे आतां जेजू ते आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतर आयकल्या उपरांत पवित्र आमच्या सगळ्या कुटुंबाक एकवटायला, आमच्या सगळ्या कुटुंबाक एकवटायला. पूण ताजे पयलें नासलें. आमी ह्या जाग जावन 5 वर्सां आसल्यार आमच्या थंय एकवट नासलो. आमी पांट्या जावन कितें जावन कितें म्हणटात बेसान जावन आतां एकवटायला. मागण्यांत एकवटायला, 7th एकवटायला, एकामेकाच्या सुखा दुखान आमकां एकवटायला. आतां हांव तांकां मात्र विंगड दवरन हांव जेन आमी सगळ्यांक सांगाता घेवन ती आमच्या सांगात आसा, आमी तांच्या सांगात आसा सकयल. देखून हें वाडाचें आनी सडाचें. आनी आमी कोण? आमी एकामेका कोण? देवाचीं भुरगीं जाल्यार आमी कोण? भाव भयणी कशीं? जो संवंजला वस्वारी एक आनी वळ तेरा कितें म्हणटा मा सारको ताचो संबंध नाका आमकां. सैंबाचो आमकां संबंध नाका म्हणटा देवाचे उतर. आमी कशीं भाव भयणी जाता हेका? ती जल्माली न्हय रक्तमासाचो संबंध तुका म्हाका आमकां नाका. वा कुडीचे सैंबीक वटणे वरवीं. आमी एका आवय बापाची भुरगीं न्हय. वा मनशाचे कुशे वरवीं. या कोणी आमकां खुशी वेली तुका आमी हांगा सांगता येवना. बगार देवा वरवीं. कोण एकवटायला? पवित्र आत्म्यान एकवटायला. कोणात एकवटायला? बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. देखून आतां फाटी जुवांचे पयलें 15:4 आनी मुखार. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख ना. हांवें सांगलें न्ही कित्याक जीव घात, कित्याक देजस्पर जाला लोक, कित्याक निरासपण, कित्याक दुस्मानकाय, कित्याक मोसर राग हगे. देवाची वळख नासलेल्या वेळार सक्कडूप जाता भाव भयण. आनी खऱ्या निजा देवाची वळख जावन जेजूचो उपादेश तूं आनी हांव म्हणून पाळटा जाल्यार खंडी जावन राग ना, मोसर ना, अहंकार ना, गर्व ना, द्वेष ना. बदलाक एकच बरें आदारचें, एकच बरें मन. आनी कितलो वेळ, कितलो काळ आनी कितलें बरेंपण हांवें करयेत दाखोवेत. म्हाका दिल्ल्या देण्या मुखांतर, वेळा मुखांतर, बोळा मुखांतर, म्हाका दिल्ल्या कितेंय देवान दिल्ल्या सवलत्या मुखांत कितलें बरेंपण हांवें कितल्या जाणांक करयेत म्हणलें. तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक जाय न्ही. आमचे स्वार्थ घेवन हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दवरून. देखून ते कोणा देवाची वळख ना. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखच ना. कित्याक? देव म्हणल्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उक्तापो केलो. पण देवान ताजो मोग तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते कसो दाखयला. जेजो मोग तुजो वर्णूंक सखाना, जेजो मोग तुजो कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना, जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना, जेजू मोग तुजो. आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीतान हांगा इन्नरी लिंगांत कोणें भाग घेतला तुमकां कळटा. कितल्या जाणांनी तुमकां सोडला, सांडला, तुमचो तिरस्कार केला, निराकरसिला. पूण एकलो आसा आवयच्या कुसव्यान तुका दवरलेले घडीतावन ही घडी पर्यंत तुका सांडिनातलो, सोडिनातलो, तुका सांबाळलो, तुका चलयल्लो, तुका धैर्य दिल्लो, बळ दिल्लो. देखून देवान ताचो मोग ताच्या पुता मुखान देखून तो जॉन चॅप्टर 3:13 म्हणटा न्ही, संवसाराचो इतलो मोग केलो की. आतां संवसाराचो म्हणच्या बदलाक मनशाकुळाचो इतलो मोग केलो की
देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. इतलो मोग केला पळय. देखून आमी म्हणटा न्ही मनशा कुळाचो रचणार तुका पळयतास तुका पळय. कश्टांत दुखांत कंतींत बेजारांत सोलवणेंत शिजल्ल्या वेळार धनी शेवटाल्या वेळार उडोली सांगलें न्ही जैत कोणा तें व्हड सांगलें जेजू म्हणलो परमळ सुगंध कोणाक त्या सुगंध आमकां रावंक जायना म्हणलो भाऊ विजय. कशें म्हळ्यार जळारीक तुमी दुवर घालता जळारी रावनात. जेजू म्हणलो परमळ तुमी जोडटाना सैतान जुदास जावल्या बरी. जुदास भायर गेलो वय मू कित्याक जेजूचो परमळ ताका तडवंक शिसांत जेजूचो परमळ ताका तडवंक. हो परमळ तुवें हो सुगंध तुवें हांवें जाताना जुदास गेल्ल्या बरी. कोणा तें सैतान आसा ते आमचे तन पयस वेतात. मुखार वास. मोग हांतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान. पळय देवान तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला म्हणल्यार समजताना मागीर आमी ऑप्शन्स घालतना जाता. देवाच्या मोगाची एक कितें म्हणटा अनुभव तुका म्हाका आमकां जायची. तो तुका आनी म्हाका आमकां जाला आमच्या पातकांत नेंगी पातकांत हांव न्हू सुटका दिवन तुका आनी म्हाका ताणें मोग दाखय लागीना. आनी खंयच्या सैतानाच्या पासांत लेन ताणें तुका म्हाका आमकां निवार लागीना. रगत व्हरून कुर्सार मारून तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दी लागीना. तो उडास काडा हर एका कंतारांनी परत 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 ताजो त्याग ताजो मोग तो सॅक्रिफायस ताजें बलिदान परत परत तुज्या म्हणजे आमच्या उडासाक येताना देवान ताजो मोग आमकां पयलें दाखयला. मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आमकां पळय देवाच्या मोगाचो अनुभव जाताना आमी आनी कालती जाता. देवाची हाज्या पयलीं जायते कितें म्हणटात जायते दाखले ओपारी तुवें आयकल्या न्ही. एकल्याक दनयाचें कितलें करोडाचें रीण आसलें ताणें माफी केलें आनी एकल्याक काल 100 रुपया रीण आसलें वय मू. आतां दोगांयकी माफी केल्ल्या वेळार कोण दनयाचो चड मोग करता वय मू. तशेंच तुज्या म्हज्या पातकांचो भरो आसलो देवान माफी केला म्हणटाना हांवें तुवें आमी केलें कितें जायचें देवाक चड लागीं जायची की पयस जायची. देवाच्या मोगाचो अनुभव तुका आनी म्हाका आमच्या पातकी जिवितांत जाला. आमी पातकी जावन आसल्या वेळार ताणें आमकां सांडूंक ना सोडूंक बदला ताज्या पुता मारी पांत आमकां सोडयला. ताज्या मोगाचो अनुभव वो आमी फावो न्ही जाल्यार ताणें वेचीक पुताक पळय बापायन आरोन धरलेले बरी तुका आनी म्हाका ताणें आमकां आरोन धरलां पटलून धरलां स्विकार केला. हो मोगाचो अनुभव तो. आतां वेचीक पुताक खरो अनुभव जालो खाताना गी जेवताना गी दोगलो घालताना गी मुदी घालताना गी मोच्या घालताना गी पुश्टी पाटको मारताना गी बापायन ताका आरोन धरताना खऱ्या मोगाचो अनुभव केदाळा. देखून वडोल तुमी आयकले तुमचें कितें पळय तुमची देणी आसली तुमचें जन्म आसलें आनी कितें आसलें तें पळय नपयस जाता. कितें मात उरता अर्थ वो मोग मात उरता आनी सदां काळबाळटा. मुखार आयका. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता. पळय देवाक पळोवची गरजच ना. मागीर तुमकां आयको मेळटलें जे दुसऱ्या वचपान हांव सदां काळ तुमच्या सवय आसा म्हळ्यार खंयच्या रुपार आसा. मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार जन्मा रुपार शक्ती रुपार आत्म्या रुपार उजवाडा रुपार. आज देवाचे 1000 पण तुजे ते म्हणजे ते आमचे थंय हांगा देवा कोणेच केन्नाय पळोवंक ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करता तर देव आमचे थंय रावता. एकामेकाचो मोग करतना ऑप्शन जें कितें आतां हांवें सांगलें तें तुजें जाता भाव भयणीनो. खरो मोग तुका हेरासो आसा जाल्यार उजवाड तुजे थंय आसा शांती तुजे थंय आसा मोग तुजे थंय आसा देखून जानवाय तुजे थंय सकत तुजे थंय कृपा तुजे थंय सत तुजे थंय हें सकट तुजे थंय वाडत वेता सडत वेता. पूण गरजेचें कितें गरजेचो कितें हें तुजें थंय वाडा तुजो भावार्थ चडत जाल्यार गरजेचो कितें तुजो बरोवस आनी घट जाय जाल्यार आनी गरजेचें कितें तुजो संबंद देवा कडेन पयल्या कडेन घट जायचे तीर जाय जाल्यार गरजेचें कितें मोगूत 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 दुसरें खंयचेंय न्ही. देखून हो मोग तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय सडटा ना. देखून मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव करता. देवीक मोगा म्हज्या जेजू
सदांच तुका सेता मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोगांव करता दैवीक मोगा म्हज्या जेजू. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता तुमी कोणाक मागण्यात तुमची दंपरां तुमी धाडयना जाल्यार हात उबारना जाल्यार व्हडना आज तावन ह्या घडये तावन देवाचो मोग करा आनी हर एकल्याचो मोग करा आनी पळया हें सगळें तुमचें जातलें. देवाचें सारकें स्वरूप ताचें हजरपण तुमचें सवें आसतलें. खंय गेले रे एकच वाट सलीस वाट मुखार. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुसवात मेळ्ळ्या. पळया ताणें आमचे थंय बिडार करूंक एकच वाट खंयच्या रुपार मोगा रुपार. देखून आमी म्हणटा जेजूच्या काळजांत कितें आसलें देवाचो बापाचो काळजा ये जेजूच्या मोगान सदां जळच्या आमकां सांडू नाका. न्ही आनी खंयची कांतार आसा न्ही म्हज्या देवा तूं सर बरो रचणार म्हजो धनी कर सगळ्या काळजा तुजो हांवें सदां करूंक फावो मोगाक देवा तुज्या लापता काळीज म्हजें तुका दिता मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें. देवाच्या मोगान भरलेली इतलीं कांतारां आसात इतलीं कांतारां आमी तिंत म्हणून रावल्यार भोवशा आंगात सामको सर भुगतो जाता. केदार म्हणटा ना तशें काळीज उक्तें कर म्हणा भरोवन दी भरोवन दी वळोवन दी वळोवन दी आनी भरल्या उपरांत तो आरांक वचून मेळोवन दी. तेदळ मात्र भाव पळयना तेदळ एक नवें जेरुसलेम आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी येवया फाटीं उगडापणच्या बुकांत वचून 21:1-5 वयर कितें बरलां नवो आकाश आनी पृथ्वी नवी पृथ्वी पृथ्वीर आसतानाच नवो आकाश उक्तो जातालो. सरस्वतीची महिमा आमकां पळोवंक मेळटली. संवसारांत मेळना तसली शांती समाधान आमी भोगतल्या. संवसार दिवंक शकना तसलो मोग आमी जोडटल्या. ह्या रितीन तुजें म्हजें आमच्या काळीज मोगान भरतना एक नवो आकाश उक्तो जातालो आनी नवी पृथ्वी दिसतली. कसली ती ताचें वर्णन केलां आयका. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. म्हळ्यार आतां कितें तुजें थंय मोग बरोवन बरोवन येता संवसाराक तूं पळयनाय. वो संवसार कुश्टी खोटो नश्टी बुरसो म्हण येत तो तुका दिसना. तूं मोगान भरलाय तर नवो आकाश तुका दिसता. मोगान भरलेल्या स्तेफानाक कितें दिसलें आपोस्तलाची कृत्यां 7:50-5 Acts chapter 7:55 पवित्र आत्म्यान भरलेलो म्हळ्यार देवाच्या वरत्या मोगान भरलेलो. पवित्र आत्मा तुजें तें आसा म्हणटा ना देवाचो मोग तुजें तें आसा वय मू त्या मोगान दैवीक मोगान भरलेल्या स्तेफानाक कितें पळोवंक मेळटा का. पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा ओळ्यान आकाश उक्तो जालो ताका. हांगा देवाचो मोग भरतना आकाश उक्तो जालो देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. जेजू दिसलो ताका. संवसार दिसोना संवसाराचो वैभव दिसोना. जेजू दिसलो ताका. सर्ग दिसलो ताका. उक्तो जाता आकाश उक्तो जाता. आनी आकाश उक्तो जातना ताचे भोंवतणी आसले ताजे दुस्मान फातर काडून ताका जीश मारतले ते दिसोंक ना ताका सर्ग उक्तो दिसलो. देखून सर्ग उक्तो दिसलो देखून थंय वचोंक थंय रावोंक थंय त्या वैभवान महिमेंत ताणें आपूण वचून पावोंक तो कितें करता ह्या पृथ्वेक पळयना ताका जीश मारतल्यांक तो पळयना. बदला म्हणटा बापा तूं तांकां बक्षी. ते कितें करतात म्हण ते कितें 59-60 वाचता
Acts 7:59-60. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो. कितें मागतलो? सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. उपरांत दिंब्यांनी पडून व्हडल्या ताळ्यान ताणें म्हणलें. पळय न्ही ताका सर्ग दिसलो. तो संवसाराक अशें येवना. संवसाराक आनी एक 2 दीस उरोवंक अशें येवना. बदलाक आपणाक जिशी मरतल्यांक तो बक्षिता हें पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून ताणें प्राण केलो. ताका ताणें समर्पीत केलो. खंय सर पुताक महिमा जाताना बापाक महिमा जाली. वय मू बापाक महिमा जाताना पुता मारी पात स्तेफानाक महिमा जावना. ते महिमेन तो वचून पावूंक नाय. मागीर त्याच महिमेन तोय भागीदार जालो. देखून एक आकाश उक्तो जालो. नवी पृथ्वी दिश्टी पडली. पयलासो आकाश आनी पृथ्वी नंपयंच जाली. भाव भयणीनो वो मोग दैवीक मोग तुजे थंय येताना वो पयलेसो संवसार तुजे तेन्ना पयस जाता. उडोवन सांगलें न्ही हें आमी वाचलें. हें संवसारा संबंद जालें सगळें नपयस जाता. अटॅचमेंट म्हणटा आमी. राग हगे मोसोर जिद्द ग्रीड आनी कितें आसा सेल्फिशनेस सेल्फ सेंटर्डनेस म्हणून मुस्त आसा न्ही स्वार्थी जिवीत हें सगळें नपयस जाता. भगवंतपण पवित्रपण आनी शांतपण दीनपण हें सकट तुजें जाता. सोसणीकाय दयाळाय मोवाळाय हें सकट तुजें जाता. तूं बेश्टेंच ह्या संवसारी ह्या रगड्यान तूं मेतेर जायनाय. नवो आकाश नवी सृश्टी आनी कसली ती सृश्टी सुरंगार आयिल्ली सोबयल्ली. ऐका कशें सोबयलां. आनी हांवें पवित्र शहर हर एक तूं पळयता पवित्रपणाच्या दिश्टेन न्हय खंयच्या वायट दिश्टेन. पवित्रपणाची दिश्ट हेरांचेर तुजी पवित्रपणाची दयाळ्याची दिश्ट बिरमोतेची दिश्ट मोगाची दिश्ट न्हय हंकाराची न्हय गर्वाची सद्यापणाची कालत्यापणाची तसली दिश्ट तूं घालताय. नवे जेरुसलेम देखले. नवें जेरुसलेम न्हय हांगा इस्रायलांतलें जेरुसलेम. थंय आसा पुराय कितें घडटा तुमी पळयलें मू कितें जावन आसा थंय. भावा रोहनाक वचूंक आसलें एर इंडिया हातूं प्लेनार तें आतां कॅन्सल केलां. आतां इथिओपिया प्लेन काडून खंय खंय सगळो संवसार भोंवून ताका पाठी भोंवंक आसा खंय न्ही संवसारी जेरुसलेम. थंय आसा लढाय झगडें पुराय नास. नवें जेरुसलेम थंय आसा संतोश शांती समाधान मोग मायपा दया माया काकलो सर्गीचें राज. थंय ना झगडें लढाय ना भें भिरांत कावजे नाकात. वय मू न्ही ना थंय लज मर्याद सॉरी अवमर्याद या नालिसाय. थंय ना कितेंय मेळ्ळें वायट न्हय. थंय ना अशुद्ध. थंय ना कांय काळोख अंधकार. थंय ना कांय कळवळे या वळवळे. नवें जेरुसलेम हें जोडूंक एकच वाट कितें मोग. नवें जेरुसलेम हांवें देखलें. होरेताक मेळोवंक वेचे व्हंकले बरी नेटो नायते जाल्ले. पळय न्ही कशें तयार केलां तूं कस तुवें. होरेताक मेळोवंक वेचे व्हंकले बरी नेटयलां खंय तरी. आतां होरेत कोण तुजो आनी म्हजो आमचो व्हंकल्यो कोण कशें नेटयचें आमकां. मोगाची नेसन घाल मोगाचें कितें म्हणटात. आतां धवें नेसन म्हळ्यार कितें नितळ निस्कळ निर्मळ वय मू पवित्रपणाक भगवंतपणाक सुचन वय मू वय की न्ही. व्हंकल रेस्पेराक येता कशी येता. रेस्पेर उपरांत आमी तशें जाता न्ही. धवें न्हेसनूच आसाजे म्हळ्यार मोगान भरलेल्या वेळार केन्नाय आमी आंजा बरी सोंपता. मोगान भरले नेणटी भुरगीं पळय तांचे ते राग आसा गे द्वेश आसा गे क्रोध आसा गे हांगा स्वार्थ आसा गे होगे मोसोर आसा गे कशीं आसा ती वय मग एकदम आमच्या ऋतूक पळय गोलू गोलू न्ही गे सगळीं धवी धवी आसता वय मग गोरी गोरी म्हळ्यार तशें न्ही म्हळ्यार परजळीत कपाट पडना. कशें नातानायलाक पळोवन जेजू म्हळें खरो इस्रायल घराचें तें कांयच तशें भुरग्यां तें कांय कपाटपण खरो मोग तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसतना कपाटपण म्हणलें आसचें ना. आनी त्या दाळ आमकां व्हंकले बरी तयार केल्ले बरी जाता आनी होरेताक मेळोवंक आमी तयार जाता. त्या दाळ जो आमकां नवो आकाश उक्तो जाता नवी पृथ्वी आमची जाता आनी ते सर्गा वयले देवातावन देवोन येतले आनी शिंयासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो. हें सकट तुका आनी म्हाका हांगा रावोंक न्ही भाव भयणीनो. हांगा रावची एक आलोचना आसा जाल्यार सोडा. हें तुका आनी म्हाका आमकां व्हंकलेक पळय उपसून दिल्या उपरांत रावोंक आसा की वचोंक आसा
वय मू तुमकां उपसून दिल्या उपरांत रावल्यात गे तुमी गेल्ल्यात वय मू हांगाय तुमकां आसता मी ताज्या हातान गेल्या उपरांत हांगा रावोंक ना कालच्या शिकोवण्यान सांगलां నా సొంత దేశం ఇది కాదు ఇక్కడ నేను ఒక పరదేశిని పరలోకమున గమ్యమదే నేను నివసించు భవనमध्ये म्हणून तुमकां समजून आनी हांगा आमी केवल यात्रीक पयनारी तुज्या आनी म्हजो आमचो संत देश खंयचो सर्गींचें राज हे परी वताळो आयकतालो आतां थंय वसाचे जाल्यार कितें वताळो कितें म्हणटा आतापुणी मनशा मते देवाचे बिडार जाले देव म्हळ्यार कोण वडोल आयकले देव म्हळ्यार मोग मनशा मदें देवाचे बिडार केदार जाता मोग म्हणलो देव तुजे तें म्हजें तें येवन बिडार करतना मनशा मदें देवाचें बिडार देखून हांवें वस्ते ते वेळार सांगचें मोग म्हणलो खंयच्या सुकण्यांत येवन बिडार करूंक शकता गे माशलेंत जीवदाळेंत मनजातेंत खंयच्या मुर्त्यांनी इमाजेनी पिंतुरांनी ना खंय येवन बिडार करूंक शकता केवल मेल्ल्यागी जीव आसल्या विनाशी मनशां थंय येवन आसाय ना जीव आसल्या वय मू आतां तरी मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार काकुलते रुपार आनी खंयच्या पवित्रपणा रुपार भाग्यवंतपणा रुपार सक्ते रुपार आनी खंयच्या जानवां रुपार देवाचे बिडार तुजे थंय जालें आनी तो तांचे मदें रावतलो आतां मोग म्हणलो तुजे थंय आसा जाल्यार तुका सोडून मेळटा की तुजे थंय रावता सांगा सभाव जाणांक गॉड एवर प्रेजेंट नेवर एबसेंट म्हणचे हांवें केदाळ इंग्लिशांत म्हज्या वस्तेरेचे शिकोवणेंत गॉड एवर प्रेजेंट मोगा रुपार एवर प्रेजेंट सता रुपार एवर प्रेजेंट उजवाडा रुपार एवर प्रेजेंट आत्म्या रुपार एवर प्रेजेंट सक्ते रुपार एवर प्रेजेंट जनवा रुपार एवर प्रेजेंट वय की न्ही म्हजे सुद्दां आसा की ना वय की ते दळावन तूं आमी एक सुरिंगी एक सूर रो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका भोगान एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना ह्या फुडां मनशा मदें देवाचें बिडार जालें तो तांचे मदें रावतलो ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जी येता तो देव जातलो शिकोवन आयकतना मोग तुमचे थंय येवन शिकोवन जाल्ल्या उपरांत मोगाच्या जाग्यार रागाक आडनाकात देवाचे उतर आयकतना वो मोग म्हजे थंय आसा जे म्हणलें चिंता पिवन मागीर भायर वतना मोगाच्या जाग्यार न्ही वो तुमचे सवें सदां काळ रावता तो देव जातलो देखून हे सत कळीत जाल्या उपरांत वो मोग म्हणलो तुवें आनी हांवें जेजू मुखांत जोडला जाल्यार सदां काळ तुजे सवें आसा जे ताका तुजे तावन विंगड जावंक सोडिनाका वगडांक म्हणटात कसलो हें दिर्व हें कितें म्हणटा दायज देखून तुमकां आसा तुमी तुजे कूड कितें आसात पवित्र आत्म्याचें मंदीर तुमी तुमचें सास्त न्ही वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां तुका ताज्या उतरांनी नितळ करून पवित्र करून भाग्यवंत करून ताणेंच ताकाच तुजे थंय येवन रावंक बिडार करूंक तयार केलां वय मू वय की न्ही तयार केल्या उपरांत तो तुजे थंय आसतना भाव भयणीनो सदां काळगी एका घडयेक मात्र देखून तांकां सांगता ह्या फुडां मनशा मदें तो तांचे मदें सदांच जी येता तो देव जातलो तांच्या दोळ्यांतली दुखां तो पुसून काडतलो आतां ही सकळ हो अनुभव जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो दुखां आसची नात रडोंक ना मोग आसल्या कडेन रडणें आसा गे सांगा सुटका जोडल्या कडेन रडणें आसा गे देवूच तुजे सगळ्यां सांबाळ्ळी ती खात्री तुका जाल्ल्या उपरांत रडोंक आसा गे हें रडचें काय ना कोणाक देवाचो अनुभव जावना ती रडटा तो म्हाका सोडून गेलो ही म्हाका सोडून गेले पूण कोणी गेल्या रे कोणें सांडल्या रे आमकां सांडिसोन कोणें फटयल्या रे आमकां फटोवन हें सतकळी जाल्यार रडणें ना रुदान ना बदलाक मरण वा विलाप रडणे वा दूख आनी काशची ना मोरना कितें पियेना कित्याक मोरान खंय तावन येता म्हणल्यार वडोल भाव विजयान सांगलां पातका तावन येता वय मू पातका पाताक जावन मोरनाची कुंस म्हणून वय मू सांगलां मू समजा म्हणून पूण आमी जेच्या मोगांत आसता ताच्या उजवाडांत आसा ताच्या एकवटांत आसा ताच्या पवित्रपणा भगवंतपणा आसा तर पाताक म्हणल्यार आसा पाताक ना देखून पातकाक आमचेर अधिकार आसा ना पाताक ना देखून रुदान ना रडणें ना आनी कितें ना विलाप
रटणे वा दूख आणि आसचीना कित्याक आतलो संसार सगळो नाश जावन गेला. आतलो संसार गेला, फातकी संसार गेला, काळो कसो संसार गेला, अंधकाराचो संसार गेला. तेदवा सिंहासनार बसलेल्यान पळे आता सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. वय की न्ही, देवाचें आजारपण तुजें तें आसता सगळें नवें दिसता की ना. जिवीत नवें, चिंताप नवें, उलोवणें नवें, काम नवें, वय की न्ही, सगळें नवें दिसता की ना. आनी सगळ्यांक आमी पळयतना आमकां ते पोरणे दिसतात की ज्यो एकवटांत असले आमकां नवें दिसतात. हें गरजेचें. देखून हें जोडूंक आयच्या पयल्या वाचपांत तिका वाचून काड अपोस्तलाचीं कृत्यां आनी आवस्वर 14:21. पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत. आतां ही सता हे मिस्टर जें कितें आतां येदोळ आमी आयकलें कशें तुका म्हाका कळीत जालें. सुवार्ते वरी वय मू तेंच काम पावलान आनी कोणें बार्नबासान केल्या उपरांत लिस्त्राक, इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले. वाटेर आसता भावार्थान तीर रावो. ह्या भावार्थान आतां आयकल्या पावाना, समजल्या पावाना, स्विकार केल्या पावाना, ह्या फुडें ह्या भावार्थांत तीर रावंक. भावार्थ खंयच्या विशयांत? मोगा विशयांत, देवाच्या आजारपणा विशयांत, देवच तुजे थंय येवन बिडार करना आसा ते पवित्रपण घेवन पोवन सांबाळच्या विशयांत. ह्या भावार्थांत तेरासान सांबाळूंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरसय. सलिसायन जोडूंक जायना बाबा. देवाच्या राजांत तरी गाज्यो जाल्यार देवाच्या राज पयलें तुवें आनी हांवें आमी हांगासर जोडीत जाय. आनी देवाचें राज म्हळ्यार कितें? पवित्र आत्मो दिता ती नीत, शांती, समाधान आनी पवित्र आत्मा तुवें जोडलो संतोष. देखून हें जोडूंक कश्ट काडूंक आत बाबा. हें आतां जोडल्यार सांबाळूंक आनी कितें चड कश्ट, वय की न्ही. आमच्या भोंवतणी आसा कसलो संवसार. हें सक्कट सांबाळीत जाल्यार जुदास भायर गेल्ल्या बरी. आमचे भितर आसलो पयलें सैतान भायर वसायचे, भायर धांवडायचे. मात न्ही क्रिस्ताचो परमळ जावन सुगंध जावन आमी सदांच आसायचे. मात न्ही तो जो आसा तसो हांव म्हणलो सरस्पदेव मोगा रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, मात्र न्ही शक्ती रुपार, आत्म्या रुपार, जानव्या रुपार, काकुलते रुपार, शांती समाधान रुपार, सदांच तुजे सोय, म्हजे सोय, आमचे सोय हजार आसा म्हणलें तुका बोगास जाय. तें बोगास जाय तर आमची मना काळजां कुडी आत्मे सदांच देवाच्या उतरां मुखार आमी नितळ दवरन ताजें हजारपण जोडूंक आमकांच आमी त्या वर्त्या देण्याक आमी आपणायचे. ते वर्त्या देण्या कितें आसा? तो मोग म्हणलो आमचें तें वाडो आनी सडो. त्या मोगांत रावन सगळ्यांच्या एकवटांत रावूंक मात्र न्ही हेरां सगळें तो मोग वांटून तांकां ह्या मोगांत हाडूंक तो सरस्पदेव तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. आमचो